Jesus, om cha moden dorun. E povit misa betint vanto getana proviskit. Novengit rotsun gayat. Kita soang A21 page 10. So got utiravi. Bapache ani putrache ani povitratmyanche navi. Sorves potum che sofia so. Tum che sofia so. Mujhe bahut prit jiyan bhai nan bhavano. Aye sami. Yuh che bahut pavir karda che dabajik parab samaram taun. Ani ई परब आज खेरीत भेटता आमची कोलवेंची एक फामील सगले फामिली पासत दर एक फामिलींत आनी दर मनशाकुळाचेर युजा कर्ताचे राज विस्तारूंक हे परबेच्या दबाच्यान आमी खेरीतपणी मागुया आनी आमी सांत आमचें काळीज युजा कर्ताक आमी भेटोवंक आयती जावया सगल्या पदकांची दूख धरून देवा लागीं एकामेका लागीं भक्षणे मागून सर्वेस्परा देवा वो मोगाळ बापा इतल्या व्हडा मोगान तुमी आमकां जेखल्यात पुताक दिलो आनी तुजो मोग तूं आमकां न्हीत आसाय ताचे वरवीं रामचें काळे दुखटें करून तुजो मोग घेवंक आमी चुकले आमकां बगोस जेजू आमच्या सुमिया इतलो मोग तूं आमकां दिताय खेरीतपणे भोव पवीर मिसाचे भेटेंत आनी भोव पवीर संस्कारांत पूण आमी तुजो मोग अणभवूंक आनी मोगान मोग फारीक करूंक चुकल्यांव फारीक कोण दिवंक चुकलें आमकां बगोस क्रिस्त लयसो युजा भोव पवीर काळ आसा तुजो मोग आमी अणभवून एकामेकाचो मोग करूंक आमी कितले फावटी चुकले हांव दुसऱ्यांक आमी बोगसूंक ना दुसऱ्या सोबें सेवा करूंक आमी विसरले हांव आमकां बोगोस सोर प्रवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासनांच्या जिवीताक पावूं आमेन देवान आमचो इतलो मोग केलो देखून जेवच्या काळजाक आमी पाकाणुया दिनवासियान मोहिमा गावया मोहिमा देवा उत्सर्गी आमी शांतीच्या इष्टाक संसारी सर्वेस परा देवा सुखी चराया सर्वपूर्वी तर देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका निवासता तुझ्या तोर वैभव बापा
so amituka vakanta sumya Jesu Krista bapacha ekliats puka sumya deva devachi shivi tu sosara chepakata Chikaduko Tumba Pacha Usmiak Bosna Amche Mahe Akunye Nidya Povita Nesagati Nyuba Pacha Moi Min Jesu Krista Eklats tu povis, eklats tu isos, eklats tu por beso. Pratunya. Siduchan amcha mogal bapa. आयच्या दबाची पोरबे दिसा तुझ्या प्रिटवंत पुत्ताचें काळीस आमी आनंदान वंदितांव आनी ताचे अप्रमेत मोगाच्या देण्यांचो दिनवासी काळजान उगडास कोत्तांव हे सदा वावते जोरींतलें देवीक जिवीत आनी तांतूं आटापलोलें कुरपेची सुबान देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कोर आमचे सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वोरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्रमेकपणान जियेता आनी राजोड चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन दुसरे समुर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप मोयजेसान पोर्जेक म्हळें तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाक संस्कार लोली पोर्जा प्रितुमेच्या सगळ्या पोर्जा मदली तुमकां सर्वेस्परान आपले दायज करूंक विचून काडल्यात सर्वेस्परान तुमचेर आपले कालीस दवरला आनी तुमकां विचून काडल्यात येरा पोर्जा परस तुमी सोनकेन चड म्हूण न्हय कित्याक सगळ्या पोर्जा परस तुमी सोनकेन एकदम तोडी आसल्यात पूण ताणें तुमचो मोग केलो देखून आनी तुमच्या पुर्विल्यांक दिल्लो सोपूत पालचे खातीर सर्वेस्परान आपले बलिश्ट बावल्यां तुमकां भायर काडल्यात आनी गुलामपणाच्या घरांतली इजिप्ताच्या राजा फारावच्या हातांतली तुमकां सोडयल्यात सर्वेस्पोर तुमचो देव खरोच देव म्हूण ओळखून घेयात तो विस्वासी देव आनी आपलो करार तो सांबाळटा आनी ताचो मोग करतल्या आनी ताच्यो आज्ञा सांबाळटल्या हजार पिंडकांक तो आपले बोलेपण दाखयता पूण आपलो द्वेस करतल्यांक ताच्या जिवितांतूच कास्त लायता आपलो द्वेस धरतल्यांचो नाश करूंक तो पाटी सोरो ना ताच्या जिवितांत ताचेर कास्त धाडटा म्हणटोच आयज हांव तुमकां दिता त्यो आज्ञा हुकूम आनी कायदे तुमी पालूंक जाय देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावन दी ताची भक्ती करतल्या ताये सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासना सासनाक आनी एकदां म्हणया ताची भक्ती करतल्या ताये सर्वेस्वराचो मोग तोखता सासना सासना ओतम्या म्हज्या गांव गांव सर्वेस्पराक दिनवासून ताचें पवित्र नांव वयर काड काळजांसून ओतम्या म्हज्या गांव गांव सर्वेस्पराक दी आर्गां कोदींच विसरू नाका ताच्या मोगाची दाना जबाब ताची भक्ती करतल्या ताये सर्वेस्वराचो मोग तोखता सासना सासना सगळे तुजे ओकमान
मोगाचो देव बोक्षिता, सोगल्या तुज्या वायटाक गुणाचें वखद दिता, जिवीत तुजे खोरेंच फोंडांतले सोडून काडटा, मातयार घालता मुकूट मोगा कोनवालायेचो, जबाब ताची भोक्ती करतल्या थाय सर्वेश्वराचो मोग तोखता सासना सासना। नितीन फांगतांत सोगली ताची वर्ती कर्तुत्वा, जुलूम भोगतां तांकां दोयेन मोगान तो राखता। मोयजेस आपल्या चाकराक आपले गूट उक्ते केले, इज्रायला मुखार फांकोयली आपली नॉवलां, जबाब ताची भोक्ती करतल्या थाय सर्वेश्वराचो मोग तोखता सासना सासना। सर्वेस्पोर दोयाल मोवाल, सगलोच माये मोगाचो, रोकडोच रागार जायना काकलुतीचो तेवो तो, आमच्या वडा पातकांक फावो ती कास्त तो लायना, आमच्या गुन्यावाचे फावते फारीकपण घेना, जबाब ताची भोक्ती करतल्या थाय सर्वेश्वराचो मोग बागीवंत जुआवाचे पहिले चिटी वेले वाचप। म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हळ्यार देवा करचोच, आनी जो कोण मोग कोत्ता तो देवा तावन जल्मला आनी देवाक ओळखता। जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोगूच। आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारान धाडलो, हातून देव आमचो मोग कोत्ता म्हूण उगडापें जालें। हांव मोग म्हणटा तो हो, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो आमची पात्रां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो। म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय। देवाक कोणेंच कदीच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचें सवें जियेता, आनी ताचो मोग आमचें सवें सोपुनायेक पावता। ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला, हे खुणे वरवीं आमी ताचें सवें जियेता, आनी तो आमचें सवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता। बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां, आनी हाची आमी गवाय दिता। जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सवे देव जियेता, आनी तो देवा सवे जियेता। देव आमचो मोग कोत्ता, हो मोग आमी ओळखून घेतला, आनी ताचेर आमी विश्वास ठेवला। देव म्हळ्यार मोगूच, जो कोण मोगान जियेता तो देवा सवें जियेता, आनी देव ताचे सवें जियेता। देवाचें उतोरें उद्गाराक उबी रावया। Sui sorves foram, sui sui. Sui sorves foram, sui sorves foram, sui sorves foram, sui sui. Ukur dunia hamci karsa, givun tuja putaci mutra. Ukur dunia hamci karsa, givun tuja putaci mutra. Ci ultra sui sorves fora sui sorves fora sui sorves fora sui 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 sorves fora
sui sorves mora, sui sorves mora, sui sui. Sorves potum ce sofia so, tum ce sofia so. Mate va pormone, Jesu Christa ce, Shibavottaman. Noi maduca sovia. Jesu mulle, Bapa, sorgani pritmicea donia, eu vă stau, जाणारांक आणि शाण्यांक लिपोवन दवरल्योत आणि सुपुरल्यांक उक्त्यो केल्यो देखून हांव तुका दिनवासतां. होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पुता कोणूच अडको ना. बगर एकलोच बाप आनी बापाक कोणूच अडको ना. बगर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन दाखयत बाप दाखयत तोच. सगळीं तुमी कश्ट करतात नवजाच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजेसून तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी लांबीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जून सोंपें आनी ओडूं म्हजें अशें. जेजो क्रिस्ताचे शिववत्त माने वागारी तुका क्रिस्ता. म्हणजे भाव प्रितीच्या क्रिस्ती भावार्थ्यानो भयणानान भावानो दवाजपूत मनीस जालो आनी ताणें आपल्या आख्या जिवितांत देव म्हणल्यार मोग म्हूण आमकां कडीत केलें. सगळीं ताची भावना सगळीं ताची कल्पना सगळीं ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो जाल्यो आनी ताणें आमकां देव म्हणल्यार एक ब्रांकूळ ओको नितीदात न्हय पूण एक मोगाळ दोयाळ आब्बा बापूय म्हूण आमकां स्पश्ट दाखयलें आनी ताणें सांगलें तबार भाशेन आमकां कळयलें देव म्हणल्यार मोगाचो बाप लाविंग फादर. हे खातीर पवित्र सभा सदांच येजूच्या मोगाक देवाच्या मोगाक अणभवूंक हांव येताली आनी देवाचो मोग खूंय मेळटा मोगाचो केंद्र खूंय काळीस. देखून येजूच्या काळसांत देवाचो मोग अणभवूंक क्रिस्ती बावाटी सगळे पवित्र सभेच्या इतिहासांत सोदीत आयले आनी येजूच्या काळची भक्ती मातशे मातशे अदीक अदीक वाडत गेली आनी 17व्या शेंकड्यान निमण्या वर्सांनी मारिय मार्गरीत आलाकॉक मॅरी मार्गरेट ऑफ आलाकॉक हे विजिटन इन माद्रीक येजून आपली उक्तावणी केली तिचे भोव पवीर काळजाची आनी दाखयलें काळीस आपलें उशान पेटलेलें भोंवतणी उसो आनी वयर उलच्याचें आगटें आनी ताचेर आसलें कांट्यांचो मुकूट आनी गावे जिवे गावे आनी रगत भोंवतालें आनी वयर मुकुटांतलो भायर सरतालो एक कुरीस. हे भाशेन येदून सेंट मॅरी मार्गरेट ऑफ आलाकॉक हे माद्रीक सांगलें ही भक्ती सगळ्याक विस्तारूंक आनी पातकी मनशांनी सोदी करून ताका ताचो मोग ओडकून घेवंक आनी देवाच्या मोगाक लागीं येवंक हें सगळ्याक पुरगटूंक मागलें. आनी सगळे कडेन जेजुतांनी आनी काटुशियन पाद्रींनी ही भक्ती विस्तारली आनी इतली की सगळ्याक सुटी फांकली. पियूस 9व्या पाप सायबान सगळे संवसाराक ही परब करची म्हूण फरमायलें. 3र्या
शुक्राराक क्रिस्त पवित्र पवित्र आत्म्याच्या येण्याचे पूर्वी उपरांत 19 दिसांनी ही परब करची म्हणून पवित्र सभेन फरमायलें. आनी आतां आमी सगळीं ही दबाजीक परब सोलेमनिटी ऑफ द मोस्ट सेक्रेट हार्ट ऑफ जीजस ही परब समारंभता. भयण अनुभवान हो सेक्रेट हार्ट ऑफ जीजस जेजूचें भोव पवित्र काळीज म्हूण जालें कितें आमी जाणा. मनशाचीं सगळीं भावनां कल्पनां खंय आसात आमी जाणा काळजान मासाचें काळीज जेजूचें देवाचें काळीज हें आमी वळखता. आनी जेजूचें देवाचें कल्पना आनी केंद्र द सेंटर ऑफ ऑल ह्युमन इमोशन्स लाय इन द हार्ट. सो सेंटर ऑफ ऑल डिवायन इमोशन इन द हार्ट ऑफ जीजस जेजू देव म्हणटोच ताचे काळजान सगळे मोगाची भावना आमकां मेळटा देखून देवाचो मोग आमी थंय अणभवता. पयलो वाचपान आमी पडलां सुरेस्पर देव आपले परजेचो मोग करता इतलो आपलें काळीज परजेचेर दवरता. न्हय ती परजा बरी आनी जायती म्हूण न्हय पूण हे परजेचो सुरवेस्पर देव मोग करता आपलें काळीज तिका उकतें करता तिका घेवंक सोदता. आनी होच देव सुरवेस्पर देव जेजू सोबें उल्लासांनी आमकां सांगता सगळीं तुमी कोचतवतात हो जेचे बाराकाल आसा ते म्हजेशी येयात म्हजेशी तुमकां समाधान मेळटलें तुमकां शांती मेळटली कित्याक म्हजें काळीज शांत आनी ओडू मोचें वचें म्हज्या राजान तुमी धादोस आसतली देवाचें राज जेजूचें राज मनशाक शांती मोग दिता. देखून भयण अनुभवान हो आमी जेजूचें काळीज आमकां सांगता पयले सुवातेर देवाच्या मोगांत आमी दादोस जावं देवाच्या मोगांत आमचें जिवीत आमी भरूंक भाग्यंत आमचो आतांचो पाप साहेब आमकां सांगता देवाक मनशाचो मोग आसा आनी मोग दीत आसा देव पूण मनीस आपलें काळीज देवाच्या मोगाक उगडना तो अप्रोच नवडलो. द प्रॉब्लम लायज इन द फॅक्ट दॅट मॅन डज नॉट ओपन हीज हार्ट टू द लव ऑफ गॉड अँड गॉड लॉंग्स टू फील हीज हार्ट वीथ मॅन्स हार्ट वीथ हीज लव. देवाचें काळीजान देवाचो मोग आमच्या काळजान आसतना भयणान बाबान हो आमी जिवीत उफराटें कितले पावट्या ताचे काळार उदी करून आमकां एक सुरे रावंक पडटा आनी भायर सरो मेळना हे अवघड काळार. पूण जी मनशां देवाक एकवटलोलीं आसात देवाच्या मोगान बोललीं आसात तांकां कांय जायना की दादोस आसता कित्याक मनशाच्या मोगान मनीस दादोस जायना देवाच्या मोगान मनीस दादोस जाता आनी मनशांचो मोग देवाच्या मोगान मेळटा आनी अणभव येता. हेंच आमकां भाग्यवंत जुवांव आपले पयली चेडींत सांगता मोग करात एकामेकांचो मोग करतात तांचे सगळें देव आसा ती देवाची. देखून आमी भयण भयण बाबा नव जेजूच्या काळजाचे भक्ती कशे जेजूच्या काळजाचे भावनांक आमी गवाय दिवंक जाय मोगाक गवाय दिवंक जाय मोग करून एकामेकाचो मोग करून पयली करून सांडलेल्यांचो जेजू सांडलेले शेडेक सोदूंक जाता ते भाशेन पयस आसल्या वायट्यांचो वायटोव्यांचो तांचो आमी मोग करून जेजूच्या काळजाच्या मोगाक जेजूच्या मोगाक आमी गवाय दिता देवान आमचो इतलो मोग केलो म्हूण. तर आयज आमी पयली सोदे भयण बाबा नव देवाचो मोगान जिवंक आमी सोदुया देवाचे मोग देव आमकां मोग दीत आसा म्हणजे काळीच देवाच्या मोगाक उकतें करुया अदी करून देवाक हांव दिवंक जाय ते पावटी आनी देवाची खुशी सोदूंक देवाक मानता तेंच करूंक आनी आवडलें आमकां देवान दिलां आनी आपल्या आपल्याच पुताक आनी पवित्र सभेंत संस्कारांनी आमकां जेजू भेटटा ताच्या उतरांनी तें आमी दिसान दीस नियाळूंक करूंक देवाचें जेजूचें उतरां देवाचें उतर आमच्या जिवितान वेव्हारान घालूंक आनी जेजूचे संस्कार आमी घेवंक आमकां मिसाक येवंक मेळना. पूण मिसाक येवंक मेळना म्हूण आमकां आमी ओगीच आसां कम्फर्टेबल कांयच आमकां चुकना कुमन्यांव येवंक मेळना म्हण आमकां मातूय पूण आसना आदी आमी कुमन्यांव येतले जायते पावटी बेसार मायन फावनासतना व्हड लोक म्हण जेजूच्या काळजाक आमी कोत्ता जेन्ना भोपूर संस्कारान जेजू आसा ताका फाव ते आयते मनान कुमसार जायनासतना पातकान शेवता तेन्ना बेसार मायेन जेजू भाग्यन मारिया मागारेट आलाकॉक एका कळीत कोत्ता व्हडलो आपले अपमान कोत्तात म्हणटा जेजू आपल्या फाव ते आयते मनान येनाय तेन्ना म्हणटोच भयण अनुभवान हो देवाचो मोग आमी कोत्ता म्हूण मिसाची आस आमकां आसूंक जाय मीस आमकां मेळटा ते भाशेन आमी मिसान वांटो घेवंक आमकां इगोरजे घेवंक मेळना पूण आमकां टिवीचेर मेळटा टिवीचेर
हाँ ते आयते मनान वाती पेटोवन करून भावाटान दंद वाटो घेवंक कुमन्या घेवंक मेळना पण आमकां आत्मीकपणे कुमन्या आमी घेवन आवडे जिजू आमच्या काळजान घेवन जिजूचो उगडास करून आमी जिजूचे जिवितात उगडास करून त्या शिकवणेचो उगडास करून आमी जियेवंक जिजूच्या काळजाचो मोग हे वचन आमी भक्ती वाडयतल्या जिजूक जाय आमी ताच्या मोगान जियेल्लीं आमी धाडोस जालेलीं आनी खरेंच आमी हे भशेन देवाच्या मोगान धाडोस आसूं जाल्यार जिवीत बरें जातलें आनी तशेंच जिजूच्या काळजाची भक्ती कोत्ता जाल्यार आमी जिजू भशेन दयाळ मोगाळ जिजू देव म्हणल्यार मोग म्हूण गवाय दिता पूण आमी कितले पावट क्रिस्तांव जावनय दुसऱ्यांक चो उगडास करून दुसऱ्यांक पावना आनी कोण उरतोणी संपडल्यांक आमी भायर येता आमी तांकां पडोवंक दुसरे वाटेन पडयता ते बरे समारे करपाचें आमी जावंक सोदिना पूण ते वायट यादनीक आनी लेविता भशेन आतां पिडेक लागून जायत पावटी हे उरतोणी संपडलेलीं आसात पूण कितले पावटी हे उरतोणी संपडलेल्या बावड्यांक आमी भायर येता जाप करून आनी आयकूं येता ते प्रमाणे तांकां सारकें पयस करता ऑस्ट्रसायज आनी तांकां पयस करून तांकां पावना पासून उलोवंक पासून तयार ना पयसून आयला बायलो आयला जाल्यार सगळे गांव उचांबडूक करता ताका भायर घालपा पासून सोदता असली उचांबडाय जाता आनी आमी क्रिस्तांव बावटी हे भाशेन करता जाल्यार कसली लॉज आमकां कसल्या नांवाचे क्रिस्तांव आमी उरतोणी संपडल्याक जाता ते भाशेन सगळो आमी चोतराय दवरूंक जाय दुबावना सगळे चोतराय दवरून जाता पूण ताका भायर रावप म्हणल्यार हें क्रिस्तांव जिवीत न्ही देखून भयण बाबानो आमी आज जिजूच्या काळजाक सगळे दास्तीन मनान सगळ्या काळजान बावाटान आनी मोगान आमी बॅट करुया आनी सदां देवाच्या मोगान आमी जेतल्या म्हूण जिजूच्या काळजी भक्ती करून आतां मोग आमी अदीक अदीक घेतल्या आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांनी आनी आमच्या समाजांत आमी बाप जिजूक जिजूच्या काळजाक आमी बसावया तशेंच जिजूच्या काळजाचे भावना आमची करून आमच्या भावां भयणांक वर्तोणी संपडलें उदीक करून सगळ्या जिवितान आमकांय त्रास पडले मरूंक पडलें जाल्यार कांय पर्वा ना कित्याक कोण संवसारांत रावूं येवंक ना आमी आमच्या जिवितान दुसऱ्यां पासत येतले हांव जिजू आमचे पासत कुरसार मेलो जिजूचें काळीज इतलें वट ते भाशेन दितलें वट आमचें काळीज कर म्हूण हे मिसांत आमचें काळीज जिजूच्या काळजाक आमी भेटोवया सगळो आमी उबे रावून येजू चिराम तो बावा जिवा करूंक आनी बावाटान जबाब दिवंक सत्मानता म्हणूया सत्मानता देवा सोद प्रभेदार बापा आनी येजू क्रिस्त राजाकले पुत्रा आमच्या सोमिया पवित्र आत्म्या गोरबी गोरबी सभोवलो आंकवार मरी तान जल्मलो रखाव ताणें खोस सोसले ताका भुसार जोडलो तो मेलो काळीज आमकां बापाचो मोग उक्तो कोत्ता देखून आमी तुज्या काळजाचे वरवीं आमच्यो गरजो संवसाराच्यो गरजो कनिश्टायो आनी अडचणी बापाक उबारुया पवित्र सभेचे फुडाऱ्यांनी जेजूच्या काळजाची मोवाळाय आपल्या जिविताचे वांकडू घेतल्यान सगळ्या मनीस कुळात दाखोवन दिवंक तांकां कृपेन भर म्हूण बापा लागीं मागूया जेजूच्या नांवान बापा
राजकारबार चलयतल्यांनी आनी अदीक करून आमच्या भारत देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नितळ काळजान परजेची सेवा करू म्हूण आनी दर एका नागरिकाक आपल्या काळजाची भावना मुक्ती करूंक आनी काळजाचे आवंडे साकार करूं मजत केल्यार पुरो म्हूण बापा लागी मागुया। दर एक मनशाच्या काळजांत देव जियेता हें स्वत आमी सगळ्यांनी वळखून घेवं आनी सगळ्या मनशांक फावो त्या मानान आनी मोगान आमी लेखूं म्हूण बापा लागीं मागुया। आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी जेजूच्या काळजाची भोक्ती वाडूं म्हूण आनी जेजूच्या काळजाच्या शेगुण्यांनी आमच्या कुटुंबा दर एक वांगडी वाडूं म्हूण बापा लागीं मागुया। कोरोना व्हायरस हे पिढये लागून आख्खे मनीस कूळ कश्टवता। हे पिढयेक सांपडलोल्यांचो इलाज करतल्यांक वखद सोदतल्यांक सोंपून गेलोल्यांक आनी आमी सगळ्यांक पासत राखूं आनी सांबाळूंक बापा लागीं मागुया। सर्वेस्परा देवा भो मोगाळ बापा तुजे पुताचे भो पवित्र काळजा वरवीं तुज्या मोगान आमकां सांबाळ आमची खालती मागणी आयकून घे येस क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन। दाना तयारीच्या वेळार कीर्तन C6 page 30। मोशिया बाबा भयणानो मोशिया आनी तुमचें बलिदान सरपुरविदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हो मोगाळ बापा तुज्या प्रतिभावंत पुताच्या काळजाचो उतरां वो तमोग पडेवन
हे आमचे बलिदान दोयेन मानून घे। आमचे असक्तायेक लागून मी पोतून पोतून तुका अपमान करता हूँ, तर ह्या बलिदाना वरवीं तुजेच्या विश्वासी मोगाक लागून उदार काकलुटीन आमच्या अपराधाचे भोगसणे आमकां दी। क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची कळसां उबारुया। आमी ती सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया। आमी करूं सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वेदारानी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आणि सर्वताई येशू ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका देन वासोंक फावो। ओकायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो, शेसून आमचो इतलो मोग केलो, कुरसर बोलला आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो। उगडलोल्या ताच्या कडवळांतलें व्हांवलें रगतांनी उदक, जिवी दितल्या संस्कारांची पवित्र सोबेक फोटली सोर। सोडवणेचे सोरींत संत संतान बाकोच्या, आपल्या विदलोल्या खाडसांत सोरोणार सगळ्या मनशांक आपयता। देखून आतां देव दुतां भोगतां सांगाती, निरंतरी आमी तुजी स्तोती गायता। बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता हूं। जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही मोजी कूड तुमचे पसत समोर पुंची। तेच परी जेवण जातोच, ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स। नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात।
would forget to you. Sumia Jesu, ami mundo kata, ami kasit le pieta. Tit le pauti, tu voi bovaneso, ami tuce moron purgota. Papa, Jesu, chamor nanto, ani punor chun punanto, ami bokpone ugras kotam. Ani ho jivita tundo, ani suruni chikal, stuka somor pitam. तुझे मुखारी उन सवा करूँ कम का फावा कल को ना मी तुका दिन वजता हूँ उन जुदू ची कुरा रोग और चौतले आमा सौ में स्तंग पवित्र आत्मे वर्वी एक टाइम कोर मुन आमी नम्रतायन मागता हूँ सर्वेस परा आखे पृथ्वी विस्तार लोलेट चे पवित्र बिता उगड़ा स्कोर फ्रांसिस का आमचे भाग्यन बापा आन फिलिप नरे आमचे गोड़ी बापा आन सौ गलियनिक वर्ग बराबर टिका प्रीति मागंत वाड़ोई अनौर्जुन पणंत बरवास दूर मेलांटे आमचे बाबोई काकुदोर तंकान तुझे इष्ट गोटीन मेल्या समेस्तान तुझे फोर दोरीत मुखा मोर पड़े पव कोर अमा समेस्तान की दया कोर मामी मागता हूँ अंकुर मारे देवाचे माई संगती भाग्यन सैब चे पोती भाग्यन दौर मुदूता भाग्यन सैब आसानी सौर्व करीन तुका मनोल्यान ते सगले भोगता बरा बोर फफे सुकान तमका वाणी तंजे संगत मा गाऊ कम का पव कोर इदु क्रिस्ता तुझे पुता वोर्वी Yashi su vorfin, Yashi su sangato, Yashi su thai. Povitrat me chek ponant, Sarpur vedar bapa, Sarvandana ni vaibautuka, Sasna cha sasna. Amen. Shabhinan bhavano, जेजूचे कार्दांतल्यान आमी बापा तो मोग गुण भोवता हूँ आनी जेजून आमकां एक मोगाचें मागणें शिकयलां तें मागणें म्हणून बापाक मोगान मोग फारीक करूंक आमी प्रयत्न करुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खोशी सरकार जाता तुजी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो इराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बघस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्थाय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणाराक येसू क्रिस्ताची आनीक आमी बोरवांशांत रेखता तोर आमकां जे उदार काकलुटीन सोरू पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुनिया जेजू क्रिस्ताक जेंडोर मुदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे भविश्य सभेच्या भावाटाचे दिश्ट घाल तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ दोजी येणारा दूर तोळयताय सासनांच्या सासनांक आमेन मियाची शांती सरांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकमेकाक शांती दिवया देवाचे शरीये संसाराचे पाप काटले आमची कागित को देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची कागित को देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी हे देवाची शरी ओ जेजू आपल्या कार्दांतल्यान आमचे सवें रगत आनी उदक वावशें कोत्ता संस्कारांची जोर आनी आमकां नवें जिवीत भोपवीर संस्कारान आपुणूच आमचे सवें येता ताचे उणांक आपयल्यान ती आमी कितली सुभागी क्रिस्ताची कूड आमकां स्वस्थांच्या जिवितांत समर्प क्रिस्त प्रसाद गीत दुलोबा जेसु गीताचो अंक आर फाइव पेज 177
तुझी आमी सोगली मोगान आयल्याव तुझी सोशी बाबोईन तुझी आमी सोगली मोगान आयल्याव तुझी सोशी दुलो बाचे सुलामी तुसो मोकुर्दाव आमचे काडीस तुका पोताव जेसू आमी तुसो मोकुर्दाव आमचे जीवी तुका वोंताव दुलोबा जेसू आमी तुसो मोकुर्दाव आमचे काडीस तुका दिताव दुलोबा जेसू आमी तुसो मोकुर्दाव आमचे जीवी तुका वोंताव आत्मिक कोमयावाचे आक्त मजा जेजू भोव पवीत संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत हें म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टान तुजे सोशिल्लो कडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रातुया देवा आमच्या बापा त्या प्रतिमोगाच्या संस्कारांत आम्ही वांटो घेतला ताचे वरवीं सेमावत्त मोग आमच्या काळजांनी पेटय अशें तुज्या पुताची दूस सरशीं आमी अदीक अदीक ओडून आमकां ओडून घे आनी आमच्या भाव भयणी सवें तो खरेंच येता म्हूण ओळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आतां आमी इल्लोसो वेळ जेजूक नमस्कार कोत्ता बोपूर संस्कारान तांणी बेसांव आसतलें तुमी सगल्यान हें हाची तयारी केल्या आनी भेटयलां तांकां आमचे दिनवास रेटपणी सुसिया टी वीक आनी आयज ही हांव कुटुंब हे मीस पेटयता तांचे पासत मी मागतां सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो सर्वेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून यात जेजूच्या कर्दाच्या मोगान दादोस शियेंक तुमकां धाडटा Ooh.
Yeah.